हो ADEI ऑफिसाच्या भितर हो दुरीक आणि हो पळय हो कचरा प्लास्टिकाचे पेले बाटल्यो पिशव्यो आणि सगळो पळय चिखल स्वच्छ भारत क्लीन गोवा अशी परिस्थिती आमी दाखयतात। खावपाचे दात एक आणि दाखोवपाचे दात ती एक अशी कायशी परिस्थिती खंय काणकोण ADEI ऑफिसाची जाल्ली आसा म्हणून थळावे सांगतात। समोरच्यान बेस बरे दिसपी ऑफिसाच्या कुशीक जायत्या प्रमाणात कचरो उडयल्लो आसा। हेच काय नितळ गोय म्हूण लोक प्रश्न करतात। जर एका सरकारी ऑफिसा लागीं अशी परिस्थिती आसा जाल्यार म्हणचे तरी कितें असोय प्रश्न थळाव्यांक पडला। हो काणकोणचो बाजार चावडी काणकोण गोवा आणि हे आमचें आसा तें ADEI ऑफिस आनीक हाका चारी वाटच्यान दुरीग आसा आनी हो दुरीग वेवस्थीत आसा आनी हाची परिस्थिती तुमकां दाखयता हांव। हो ADEI ऑफिसाच्या भितर हो दुरीग आनी हो पळय हो कचरा प्लास्टिकाचे पेले बाटल्यो पिशव्यो आनी सगळो पळय चिखल ह्या ऑफिस आनी बागायतदार हाच्या मदीं ही दिवार आसा आनी दिवाराच्या मदीं ADEI ऑफिसाच्या मुखार परिस्थिती पळयात। स्वच्छ भारत क्लीन गोवा अशी परिस्थिती आमी दाखयतात। पूण हांगा अशी परिस्थिती खरीच आसा काय कितें पूण आमी हांगा पळोवपाक येयले तेन्ना हे सगळे पळय गलीच्छ सगळे दिसता। हें डिपार्टमेंट आसा हें शिक्षण खात्याचें डिपार्टमेंट आनी अशा डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसाच्या भायर अशी गलीचपणां जर आसत बुरशीपणां जर आसत जाल्यार आमगेल्या भुरग्यांचें भवितव्य उज्वल आसा काय कितें इतलोच गंभीर प्रश्न आतां उपस्थित जाला। चावडी काणकोण गोवा आनी आमचें ADEI हें ऑफिस ह्या ऑफिसान भुरग्यांक शिकपाचें एक मुख्य केंद्र आसा म्हणजे हांगच्यान सगळें डायरेक्शन वता आनी आमी हांगा जेन्ना आयज हांगा आयिल्ले तेन्ना हांगा परिस्थिती पळयल्यार तुमकां कळटा। हांगा सगळे तरेचो कचरो जो आसा हो हांगा आसा हांगा उजय घाल्लो आसा। जर येदे व्हडल्या ऑफिसा मुखार सरकारी ऑफिसा मुखार इतली मोठ्या प्रमाणान कचरो जर आसा जाल्यार आमच्या भुरग्यांक हाचे बद्दल खंयची म्हायती मेळपाक शकता किंवा बुरशीपणां निवळसाण हाचे बद्दल म्हायती मेळपाक शकतली काय कितें असो आतां लोक प्रश्न करतात। येदे ऑफिसा मुखार जर असो जर कचरो उरत जाल्यार हाका म्हणप तरी कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण।